नमस्कार. आत्ता मी बलराम शिक्षण संस्थेच्या बलराम रेजिडेन्शियल स्कुलाच्या कॉम्प्लेक्साक आमी आसा. थंय आमी फाटल्या 16 तारखे साकून पुलीस भरती केंद्र आमी सुरू केल्लीं आनी तातूंतल्यान काणकोण केपें आजूबाजूचे भुरगे हांगा मोठ्या प्रमाणात जे आसा हाका एडमिशन घेवन प्रत्यक्ष त्यांनी फिजिकल फिटनेस आनी एकाडेमीक ह्यो गजाली त्यांनी सुरवात केली आनी ह्या सांगता म्हाका खूब आनंद जाता. 16 तारखे सावन सुरू जाल्लें आनी मागीर ताजो प्रसार म्हाका दिसता काणकोणांतल्यान काणकोणी भायर गेलो. म्हाका दिसता फोंड्यांतल्यान सुद्दां भुरगे ह्या पुलीस भरती केंद्रा खातीर ट्रेनिंगा खातीर आयिल्ले आसा. सकाळीं आमी 7:30 सुरू करता आनी 8:30 जे आसा न्ही ताजो फिजिकल फिटनेस सोंपता आनी ताजे उपरांत जे आसा न्ही की एकाडेमीक जे आसा न्ही पेपर कशे तांकां बरोवप जे आसा न्ही ह्या संदर्भांतलें प्रशिक्षण 4 ग्रुप्स करून जे आसा न्ही आमी सुरवात केल्ली आसा. त्यामुळे सांगपा कारण इतल्या खातीर जाता की जो कन्सेप्ट म्हणजे आज गोंयची पुलीस भरती आसा ती स्टाफ सिलेक्शन अंतर्गत आसल्या कारणान जे आसा न्ही की एक तर फिटनेस तांकां आसपाकच जाय आनी त्यामुळे फिटनेसाचेर भर दिलो आनी दुसरो आमी पेपर कशे आन्सर करप ह्या संदर्भांतली की तांकां गायडलायन दिवन जे आसा तांकां तातूंतल्यान कशे ते भुरगे ह्या दोनी गजाली क्लियर करतले हाजेर स्ट्रेस करून जे आसा न्ही की ही गजाल आमी सुरवात केल्ली आनी सुरवात करता आसतना की आमकां जे कोचीस आसात ते महाराष्ट्रानूय आमकां आयिल्ले आसात. त्याच बरोबर आमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचे एसएसचे कोची आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता एकंदर हांव पळयता पळय आसा न्ही ज्या तरेच्या भुरग्यांनी रेस्पॉन्स दिलो ज्या तरेच्या कोचिसांनी तांकां फिटनेसा बाबतींत घेतलें आसा खरें म्हळ्यार सगळ्यांचें कौतूक करपा सारकेंच की म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही की म्हाका एक लक्षांत आयलें आसा फुडें कायम स्वरुपी एक फिटनेस सेंटर जे आसा न्ही आमी हांगा सुरू करपाची आवश्यकता आसा जेणे करून जे आसा फुडल्या काळांत जे आसा न्ही ते भुरगे पुलीस भरती आसतली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसतले किंवा अन्य हातूंक आसतले जे फिजिकल फिटनेस म्हणजे तांकां लागणारे सगळे फिटनेस आहे की ह्या सगळ्या फिटनेस केंद्रांतून सुरू जावची आनी एक तंदुरुस्त असो तरूण जो आसा न्ही की गोंय सरकाराच्या लागणारो म्हणजे ताका बिहेवियर सुद्दां जे आसा न्ही ताका मोरल व्हॅल्यूज जे आसा न्ही कशे आसपाक जाय त्यो गजाली ह्या सगळ्यांतल्यान शिकयता. केवळ तो ऑफिसर जालो तशें न्ही केवळ तो एखादो सरकारी नोकर जालोच न्ही ताणें वागप कशें उलोवप कशें बाकी सगळे गजालीचेर हाजेर आमी स्ट्रेस करता आनी त्याच कोणांतल्यान भुरग्यांनी खरें म्हळ्यार ह्या सगळ्या भुरग्यांनी पयल्या सगळ्या कन्सेप्ट आमी सुरू केल्लो आसा आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांनी दाद आमकां दिली प्रतिसाद जो आसा खूब बरो दिल्लो आसा. खरें हांव ह्या सगळ्यांचे त्या भुरग्यांचें सुद्दां हांव कौतूक करता.